Psalm chapter 54 verse 4. पळय, देव म्हज्या आदाराक येता, सोमी म्हजो जीव सांबाळता. Roman chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनीकी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 121 verse 2. सरस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. Luke chapter 5 verse 5. तवळ सिमांव म्हणालो, मेस्त्री, सगळी रात आमी कश्टाल्या, पूण आमी कांयच धरलें ना, तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयतां. Psalm chapter 139 verse 1 and 2. सरस्परा, तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उरता तें तूं जाणाय. पयस ताव म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. माया चॅप्टर 1 वर्स 5. आवयच्या कुशवान तुका रचच्या आदीं तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोवच्या आदीं हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. Matthew chapter 4 verse 4. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्हय, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरांची येता. Joshua chapter 23 verse 14. सरस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसवण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंक ना. वय, सगळ्यो कार्य सिद्ध जाल्यात, एकच एक सोडिनासतना. Psalm chapter 9 verse 9. दग्ध भोगतल्यांक सरेस्पोर एक भद्र आसरो, भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. नियाळाची दैवीक उतरां. Psalm chapter 105 verses 1 to 7. Alleluia, सरेस्परा करगांदिया, ताचें नांव उलो मारा, परसा मदें ताची कृत्या परगट करा. ताका गितां गाया, ताची स्तुती करा, ताची असर्या वर्णिया. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा, सरेस्परा सोदतल्यांची काळजां उल्लासूं. सरेस्पराक सोदा, ताची पदवी सदा, सदां काल ताचें मुखामळ सोदा. ताणें केल्ल्या असर्यांचो आनी विस्मिताचो, ताणें उसारलेल्या निर्णयाचो उडास धरा. ताच्या सेवका आब्रामाच्या संतती, ताणें विंचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यांनो, हांचो उडास करा. तस्सो सरेस्पोर आमचो देव, सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता.